दोतोर रमेश तवडकर हाज्या वाढदिवसाच्या निमतान आम्ही हांगा सगळे जमले आणि ह्या वाढदिवसाक ताका बरीच परबी दिवपाक आणि त्याच बरोबर त्याच्या पुढच्या वाटचालीक शुभेच्छा दिवपाक आमचे मदीं आसात दोतोर प्रमोद सावंत, त्याचबरोबर दोतोर गणेश गांवकर, त्याचबरोबर दोतोर चंद्रकांत शेटे, याच बरोबर आमदार आमचे पेमेन रिसेट, जिल्हा पंचायतीचे मेंबर आणि हांगसर सगळे वेगवेगळे पंच सरपंच हांव सगळ्यांची नांवां घेना, म्हणजे खंय तरी चुकलो जाल्यार म्हाका माफ करचें. आणि हांगसर जमिल्ल्या सगळ्या उपस्थित बंधू भगिनींनो, संघर्शांतल्यान प्रवास करीत करीत एका उच्च अशा पदा कडेन पावपी अशें एक व्यक्तिमत्व म्हटल्यार डॉक्टर रमेश तवडकर. तशें म्हटल्यार पळयल्यार हांवें फाटल्या पयले इलेक्शनाक पासून तांचो प्रवास पळयल्लो आसा. म्हाका याद आसा तो तांचो त्या वेळेचो तो क्षण 2004चो 5चो, ताचे पयलीं 2004चो आनी 2चो 2002 आनी तेन्ना हांवूय बीन राजकारणांत आयिल्लो 2002. मागीर 2004 जे हांगासले राजकीय वारें बदल्ले तेन्नाय ताका रातचें मेळप आशिल्लें तो क्षण. आनी मागीर 2005चो मागीर तांचो राजकीय प्रवास. ह्या सगळ्या प्रवासांतल्यान एक नवी उर्बा घेवन समाजा खातीर कितें वेगळें चिंतत त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टीची पक्षाची बांदिलकी सांबाळत ज्या तरेन ताणें विणली तो खरें म्हटल्यार कौतुकास्पद क्षण. अशें ह्या वाटेर वतना लोकांक आपलेशें करप आणि त्याच बरोबर समाजा खातीर वावुरतना त्या समाजाची आपलेशें करप हें खूब कठीण काम. कारण समाज वेगवेगळ्या कारणां खातीर वेगवेगळे कडेन तो दुबंगलेलो आसता, पण तांकां सगळ्यांक एका वाटेर हाडप, एका मातयेर हाडप, एकठांय हाडप हें तशें काम मोठें कठीण. आनी हें करतना रमेश तवडकरान केन्नाच फाटीं वळून पळयलें ना. समाजातल्या प्रत्येकाक शिक्षण मेळचें म्हणून ताचो ध्यास आशिल्लो तोय हांवें स्वताच्या दोळ्यांनी पळयलो. आयज तें हेजे व्हडलें प्रस्थ उबें जाल्लें आसा. तें खरें म्हळ्यार नाटकुल्यांतल्या रुपान पळयतना सुद्दां आंगार जर कांटो जर कोणाक जर आयलो ना जाल्यार म्हाका दिसता तो कोण तरी आपले म्हणजे ताजे इमोशन्स आसचेच ना असो क्षण. पण सगळ्यात पयलीं म्हाका हांव न चुकता एक लायन सदांच सांगता ती आयजी परत समजा. तर रमेश तवडकरान तसो पळोवपाक गेल्यार कोणाक रडयलो ना आसतलो, सगळ्यांची कामां केली आसतली. पण एक दीस असोय बी आयलो जेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत आमी हांगा आयिल्ले काणकोणा, त्या दिसा सगळे लोकांक रडयलो. किंबहुना हांवूय स्टेजीर आशिल्लो, आमच्याय दोळ्यांत दुकां आयलीं. आनी तो क्षण म्हटल्यार श्रमदामाच्या निमतान ताणें जेन्ना त्या गरिबां खातीर घर बांदपाचो संकल्प केलो आनी ते टीव्हीचेर जेन्ना ते व्हडले स्क्रिनीचेर जेन्ना पिक्चर दाखयलें, एका घरांतल्या जाणटे बायलेक आपल्याक मेळिल्लो थारो ती खंयच्या पद्दतीन सांगताली आनी तिचे पयलींचें घर चुट्टाचें, त्याच बरोबर कापोत लायिल्लें, तिका खंय तरी न्हाणयेक वचपाक मेळना, खंय तरी संडासाक वचपाक मेळना, अशे तरेन तिचें जगणें वेल्यान चुट्टां गळटा, खंय तरी पांचे गळटा, खंय तरी मायटी, खंय तरी कितें तरी घापलें दोपलें कितें तरी दवरून बालदी दवरून तें इल्लेंशें घर. त्या घरांतलें तें चली भुरगें तें आपल्या आंगार कशें एक कापडाचो कपडो उडयता आनी कशें रावता हें सगळें ते पिक्चरान पळयल्लें. आनी त्या दिसा खरें म्हटल्यार रमेश तवडकर सराच्या मनान कितें आसा आनी चिंतपाची कितें वृत्ती आसा पळय न्ही ती त्या दिसा लक्षांत येयली. आनी त्या दिसा दोळ्यान खरेंच दुकां आयलीं. हें नाटक न्ही किंवा कोणाक फुलोवपा खातीर सांगिल्लें उतरांय बीन न्ही, की हें सगळें करपाची कल्पना सुचलीच कशी, आमकां कित्याक सुचली ना. खूब जाणांक घडये असूया जाली आसतली, जेलेसी जाली आसतली जावं, पण हें सगळें जातना आसतना सुद्दां तें सगळें तोमणें आसत किंवा आनी कितें आसतलें तें सोशीत रमेश तवडकर तें करीत करीत फुडें गेलो. आनी ज्या दिवसा एक खुबश्या घरांची चावी दिवपाक म्हाका आपयलो त्या दिवसा परत एकदां त्या घरच्या जी पळय चावी दिले पळय न्ही ती अशी एक पदर घेवन सायडीन दोळे पळय पुसताली न्ही त्या दिसा ताका ताळी मारपा खातीर किंवा मनांतल्यान ताका थँक्यू म्हणपा खातीर विचारप. हांव रमेश तवडकरांच्यान स्तुती करपाक येवना,
आनी काय ताका व्हडलो वयरी म्हणजे बरो फुलोया म्हाका कितें तरी आतां वतना मेळटलें अशें बी कांय ना वतना दितलो केक पण हांव तो केक खावन वतलो घडये पण रमेश तवडकर सरान त्या 100 घरांक पळय तो आशेचो किरण पळय तो दाखयल्लो आसा त्या तिळसाना त्या घरांक खंय तरी पेट्टो तो पळय दिवो आसतलो तो खूब कितें सांगून वतलो पुढच्या अनेक पिळग्यांक की ताणें समरमान केल्लें काम ह्या सगळ्यांच्या दोळ्यान अंजन घालपाचें किंबहुना गोंयच्या 40 मतदारसंघांक आमकांय बी दिसलें की आमी सांगलें रमेश आमकांय 2 घरां खंय तरी बांदून दी पण आमी तुका कशें बांदून दी म्हणल्यार तूं बांदून दिनाका आमी सगळे मदत करतात कारण ती संकल्पना पेटंट पळय म्हणटा पेटंट रमेश तवडकर कडेन आनी म्हणून आयच्या दिसा ह्या सगळ्या गोरगरिबांचो जनतेचो जर आशिर्वाद जर कोणाक जर आसा जाल्यार तो रमेश तवडकर आनी तो आशिर्वाद दितना मग खरेंच मनांतल्यान दिसता की देव मल्लिकार्जुनाची ताजेर कृपा आसा ह्या काणकोणान भितर ज्या तरेन कमळ फुलिल्लें आसा ज्या तरेन ताजें काम चालू आसा हें काम तो तशेंच फुडें व्हरूं दी आनी आतां त्या सगळ्या कितें कितें कोण कशें कितें उलोव हें जावं तें जावं हें जावना हें जावना आमकां ती संवय जाल्या आमकां केन्ना केन्ना उसरां जेवपाक सुद्दां दनपार आई वाड घे म्हणटात मागीर देडाक जेवण मेळपा टायमार केन्ना केन्ना वेळ जाता मागीर ते 2 जातात आनी इल्ली भूक लागता 2:30 जाता आनी इल्ली भूक लागता आनी चाळवतात आमी पण 3 ते सामकें गरम गरम जेन्ना पळय जेवण मेळटा पावणे तेन्ना मातशें तेन्ना तो स्वाद आनी तें कळटा काही गजाली वयर सकयल जाले आसतले उरले आसतले त्यो निश्चितच सगळ्यो जातल्यो आनी त्यो करतना रमेश तवडकर सराचो आनी बाकीच्या सगळ्यांचो तातूंत भितर वांटो आसतलो आनी 27 30 करपाची पळय जी जबाबदारी आसा आतां म्हजो एडवर्टायज सुरू जालें 27 30 करपाची जबाबदारी आसा त्या 30च्या हातूंत भितर रमेश तवडकराचो व्हडलो वांटो आसतलो की खंय 29 जावपाक जायना 28 जावपाक जायना आनी 30चे 32 जाल्यार कशें येता ही ताका आयज हांव कितें वाडदिवसा दिसा विनवणी करपाक आयला आनी विनवणीच करची पडटा नाल्यार हांव मागपाक आयला शब्द मातसो रिटर्न गिफ्ट मागपाक आयला हांवें तुका विश केला 27 30 जातले पयलीं तेन्ना आमी एकमेकाक सगळ्यांनी विश करुया असोच व्हडलो उत्सव धबाधो करया आनी म्हणून आयच्या दिसा तुज्या आयच्या वाडदिवसाच्या दिवसा तुजें हें हास्य हें अशेंच कायम उरचें तुका साथ दितना बरोबर साथ दिवपी जर बायल मेळ्ळ्या पळय न्ही सविता तवडकर ती खरें म्हटल्यार चड कश्ट ती काडटा दारान येल्लो मनीस हासरे तोंडान वता कारण खरें अर्दें क्रेडीट तो केन्ना केन्ना टेन्शनान आसलो जाल्यार कोणाचेर चाळवो म्हाका खबर ना चाळवो कितें जालें मागीर तूं कितें उलयतलें कोणाचेर मातशें जाता केन्ना केन्ना ना मरे हां पण तें सगळें केन्ना जाय जाल्यार सुद्दां ताजेर जर योग्य जर वखद जर लावपी मलम बी लावपी जाल्यार तांकां सगळ्यांक लागीं करपी म्हणल्यार सविता तवडकर मागीर ताजोय तितलोच हात आसा हांव म्हणजे कॉलेजींतल्यान वळखता ताका म्हटलें आनी म्हणून म्हणटा आयच्या दिसा ताका वाडदिवसाच्यो अनुनीत परबी दिता देवा कडेन मागता तुजें हास्य सविताचें हास्य अशेंच उरचें देवान तुजें आयुश्य आरोग्य बरें करचें आनी त्याच बरोबर 27 30 हें करपाक तुजो हातभार आमकां सगळ्यांक लागतलो आनी आमी सगळे एकठांय रावून वा जगन्नाथाचो फुडें व्हरपाक जाय तें आमी व्हरुया बोलो भारत माता की आज ह्या समारंभाक वाडदिवसाच्या विश करपाक हांगा बर्थडे बॉय आमचे डॉक्टर रमेश बाब तवडकर आमचे भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष दामबाब मागीर आमचे डॉक्टर शेट्टी मागीर रमेश शेट कोणी चुकून उरले जाल्यार माफ करा ह्या स्टेजीर आसलेलो हो जो पळय अर्धचंद्र जो पळय हे पळय आसा पळय न्ही सगळे जाण आनी तुमी सगळे जे पळय तुमी चाहते आमचे रमेश बाबाचे तर म्हाका दिसता उलोवपा सारकें कांय उरोना कित्याक जाणा हांव एक 45 मिनटां जालीं हांवें स्टेजीर सगळोच रमेश बाब म्हणजे कितें लायव्ह पळयला तुमी सगळ्यांनी पळयला आनी आमीय पळयला एक गजाल सांगतलो हांव फक्त कितें आसा की रमेश बाबाक ह्या स्टेजीर पळयत आसतना ज्यो प्रत्येक वेगवेगळ्यो उपमा विकास पुरुष म्हणा मागीर देव माणूस म्हणा ह्यो सगळ्यो गजाली आमी हांगा पळयल्यो आनी हांव पळयतालो कित्याक की ते फिल्म दाखयले ते नंतर मागीर आमचे पदनाट ते दाखयले ते पदनाट ते शिवाय एक नाटकुलें हे सगळे जे विशय जेन्ना पळयले तेन्ना म्हाका दिसता उलोवपा सारकें कांय उरना पूण एकूच गजाल सांगतलो
की तेजे वयल्यान म्हाका दिसता ते रमेश तवडकर म्हणजे कितें, रमेश तवडकर म्हणजे एक विचार आनी ताका आनी वेगळें म्हाका दिसता उपमान ना. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या विचारांतल्यान येयल्ल्यो सगळ्यो म्हणजे तेच्या विचारांतल्यान येयल्ल्यो कल्पना ह्यो काल्पनीक न्हू, त्यो सत्यात उतरपाचे आनी त्यो सत्यात उतरून तुमी सगळ्यांनी हांगसर स्टेजीर व्हरता तो एक कार्यक्रम पळयलो तितल्यान सिद्ध जाता. हांव इतलेंच म्हणन की रमेश बाबाक आयच्या दिसाक तेच्या वाडदिवसाच्या दिसा ताका शुभेच्छा दिता आसतना तेच्या घरकान्नीकय न्ही म्हज्या फाटल्यान जाल्या एक मातशें फुडें येयल्या तर बरें आरोग्य आयुश्य दिवन तेच्या हातींतल्यान अशीच सदतीत सगळ्या जनतेची सेवा घडोवन देव तुका उदंड आयुश्य दिवन रमेश बाब सदैव आमी तुजे फाटल्यान आसतले. डोंट वरी. नाही हाजे फाटल्यान इंटरव्यू जातली म्हणजे ती आमी सगळ्यांनी पळोवची. फक्त हांगा मुख्यमंत्री आसा म्हणून हांव एक 5 मिनट उलयतां. आज म्हज्या वाडदिवसा निमित्यान म्हाजे मुख्यमंत्री आसात, तशेंच आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू नायक आसात, आमचे सभापती आमचे मित्र भाऊ आसात गणेश भाऊ, दोतोर मुद्दाम विजुअल सुकून दोतोर शेट्टी पावले आसा, तशेंच प्रवीण शेट आमचे मित्र म्हणजे हांवूय तेजे बड्डेक आवर्जून पावता आनी तेय म्हज्या आवर्जून येता. हांगा आमचे आदले उपमुख्यमंत्री आमचे बाबू पळेकर आसात आनी आमचे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते, सगळ्यांनी नांव घेना खंयचे चुकून उरतलो. पार्सी सिलेक्टर आसात. हांव संदर्भ मेळचो म्हणून दोतोराक म्हणजे म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्याचो आनी प्रदेश अध्यक्षाचो म्हाका अभिमान आसा, गर्व आसा. इतलेंच गर्व आसा इतल्या खातीर हांव सभापती आसतना म्हणजे आनी आज मंत्री आसतना म्हणजे काणकोण मतदारसंघाच्या विशया संदर्भात आज पर्यंत माननीय मुख्यमंत्र्यान एक नेगेटीव शेरो मारलो अशी म्हज्या चुकून सुद्दां घटना म्हणजे ना. म्हणून आमी आमच्या मतदारसंघात वतना आमी इतलो विकास करपाक शकले. हांव सांगता ह्या टर्माक जो आमी विकास केला पळय आसा न्ही, फुडल्या इल्लेशे थोडे 5-10% उरत आमचे कडेन आनी तें जर काम जालें आसत 5-10% ह्या मतदारसंघात फुडल्या 5 वर्सां आमकां काम सोदचें पडटलें. म्हणजे अत्यंत कठिणांतले कठीण काम म्हणटा तें म्हाका हें आसा की आमकां केरी म्हणजे अत्यंत वायल्ड लायफ सँच्युरी 3 आमचे म्हत्वाचे प्रोजेक्ट. एक केरी सारक्या गांवांत लायट पावप, नडगे सारक्या गांवांत रस्तो पावप तसो आनी ताजे बरोबर सकनी त्रिवाच्या भागात रस्तो पावप तशें. म्हणजे इतली कचकटीची कामां आशिल्लीं. म्हणजे वायल्ड लायफ बोर्डाचो गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन अर्थात माननीय मुख्यमंत्री आशिल्लो. हांव एक दिसा मुख्यमंत्र्यान आमकां हें दिलीच मान्यता दिलीच. परत अडचणी आसा ते सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन आसा पंतप्रधान. आतां पंतप्रधानाक कशें पावप ही एक मोठें धर्मसंकट म्हजे कडेन आशिल्लें. आनी एक दीस हांव दोतोराक सांगलें की आमी आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा ते भुपेंद्र सिंग यादव आसा आमी ताका मेळया. जर ताका मेळ्ळें आसत जाल्यार ताणें तो कन्विन्स जालो आसत जर जायत न्ही आमची काम 100% जाली. आनी ह्या गजाली खातीर मुख्यमंत्र्यान मानून घेतलें आनी रोखडेच 8 दिसां भितर आमी गेले. आनी म्हाका सांगपाक दिसा फुडल्या म्हयने भितर आसा न्ही पंतप्रधानान अप्रूवल दिलें आनी आमकां माल्लेचो रस्तो, शिरवायची आमचे रस्तो आनी केरीची आमकां लायट आसा क्लियर जाली. जवळ जवळ आनी ताज्या पेक्षा म्हत्वाचें केरी घरां आसा कितलीं, घरां आसा 12 आनी आमकां एप्रूव केली कितले त्या लायट करपाक ती 6 कोटी रुपया. म्हणजे ती मनशा पर्यंत जर आमी वाटे घातल्या जाल्यार कितले जातले ते पळय. आनी त्या नंतर आमी नडखेन जो आसा न्ही आमचो रस्तो घरां आसा ती सादारणशे 12-13 घरां आसा आनी पयशे एप्रूव कितले गेले 12 कोटी रुपया आसा. तिरवाळची आमकां तशी म्हणजे तो म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्यान केन्नाच बाबा कितले लोक आसतील हें केन्नाच विचारूं ना. आनी 100% आमकां मानदिले म्हणजे हाजींतल्यान हायेस्ट लेवलाचें काम आसा आसूंकच शकना अशें म्हणून आसा. तें जर काम जालें आसत जायत जाल्यार आमच्या बाकीच्या मतदारसंघाचें खंयचेंच काम उरूंक ना. आनी त्या मुळेच म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्याचो अभिमान आसा, गर्व आसा. आनी दुसरे आमचे अध्यक्ष जे आसा अत्यंत संवेदनशील म्हणजे जुने मित्र ते. म्हणजे आमी 2002 बी आमी बरोबर इलेक्शन कॉन्टेस्ट केला आनी तेन्ना हांव जरी खरलो पूण 2005 तांणी बरोबर हांव विधानसभेक बरोबर आसा. जरी ते 2012 उपरांत जरी ना जालें म्हणजे ताचे बरोबर हांवें
2005 ते 7 ते 12 अशा प्रकारचा कालखंड जो आसा अत्यंत म्हणजे ऑपोजिशनचो कालखंड आसा त्या कालखंडात आमी म्हणजे आमकां एकामेकाक सर्वायव जावपाक न्ही एकामेकाची घट्ट मिठी मारल्याशिय आमकां पर्यायच नाशिल्लो असो जो कालखंड आसा अशा कालखंडांत आसा न्ही गांव वागां सगळे सगळ्यांत जुनियर म्हणजे तो वयान सगळ्यांत ल्हान आशिल्लो म्हणजे आमी मातशे 1-2 वर्सां व्हडले पण बाकीचे सगळे त्याच्यात व्हड आशिल्ले अशा स्थितीन आसा न्ही एक मैत्रीचो संबंध जोडत आज आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष जाता आणि तितल्याच संवेदनशील की तितल्याच आदरान आनी तो मान सन्मान तो दिता पळय आसा न्ही ताचो म्हाका अभिमान आसा आणि त्यामुळे म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी म्हणून हांव दुसरे दोतोर सांगता की आमच्या मतदारसंघातली एक कार्यकर्त्याची सुद्दां भरपूर ना म्हणजे त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालींच्यान आसा न्ही आणि आमी ह्या सगळ्या संवेदना सांबाळत आमी पावले आसा आणि ताजे म्हणजे तुमी दिल्ले दोगी जाण जे सहकार्य आसा ताजी प्रचिती म्हणून जे आसा न्ही आमी तुमकां हो मतदारसंघ आसा न्ही 100% दिता ही गॅरंटी आमी दिली त्या खातीर म्हणजे एकंदर जो प्रवास आसा ज्या पर्यंत आसा न्ही म्हणजे बलराम शिक्षण संस्थेक तुमी दिल्लो जे सहकार्य आसा बिंदास म्हणजे म्हाका केन्नाच ताणें बलराम शिक्षण संस्थे संदर्भात केन्नाच प्रश्न विचारूंक ना आणि जे अर्थान केला ते मदतीच केला जेन्ना आम्ही श्रमदानासारखे विषय करता तेन्नाय सहकार्य केला आज तुम्ही येवची बुनयादीर ते स्कीप जाल्ली त्या खातीर आमी सगळ्यां कडेन आमी एक संकल्प सोडला एक दिसाक आमी 100 घरांचो फाउंडेशन स्टोन घालून आमच्या भारतीय जनता पार्टी आणि आमच्या विचाराचे लोकांचो आसा न्ही एक भारतीय लेवलाचेर राष्ट्रीय लेवलाचेर आसा न्ही एक आमची ख्याती एक ते प्रस्थापीत करप असो प्रकारचो संकल्प आमी घेतला तो डेट आमी केन्ना तरी सगळे चाचपणी केली उपरांत आमकां तो आमी ठरयतले अर्थात तुमचा आमकां पूर्णपणे सहकार्य मेळचें अशें अपेक्षा आसा आणि ह्यो गजाली तुम्ही आमचे फाटी जे आसात आमचे कार्यकर्त्याचे काणकोणच्या आमी अनेक प्रकारचे जे असे भले भले मोठे विक्रम करपाक आमी तयार आसा त्यामुळे तुमचे वर्दस्त आसा जे आज आसा तशाच प्रकारचे वर्दस्त आसा न्ही तुमी आसूं दी आणि हांव इतलेंच मागतां की तुमकां फुडें मुख्यमंत्री जावपा खातीर जी ताकद जे दिवपाक जाय हांव म्हजे वतीन आमच्या कार्यकर्त्यांनी पूर्ण ताकदीचो हांव दितलो अशें सांगता डॉक्टर रमेश तवडकर यांचा वाढदिवस आणि त्याच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान समेस्त काणकोणकार व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बबदामू नाईक आमच्या राज्याचे सभापती डॉक्टर गणेश गांवकर डॉक्टर चंद्रकांत शेटये प्रेमेंद्र शेट आमचे आदले उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर बाकीचे सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य पंच सदस्य आणि सगळे काणकोणातले सगळे काउन्सिलर कार्यकर्ते बघा भाव आणि भयणांनो डॉक्टर रमेश तवडकर सर आणि त्यांची मिसेस सविता तवडकर टीचर आणि तुम्ही सगळेजाण तांचे हितचिंतक तांचे मोगी आमी सगळेजाण वाढदिवसाच्यो शुभेच्छा ताका दिवंक जमल्या गोंय सरकारच्या वतीन हांव ताका वाढदिवसाची उर्वरीत परबी भेटयता आणि भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन बाबदामू नाईक आणि समेस्त कार्यकर्त्यांच्या वतीन ताका परबी भेटयल्याच आमी सगळेजाण ताका शुभेच्छा दिवपा खातीर आयल्या आमी येवच्या पयलीं जे पथनाट्य सुरवात जाल्लें ते झेन झी ते पथनाट्य करताले हांवें मुद्दामून कित्याक सांगता तर धाकली भुरगीं हें पथनाट्य करताले आमी म्हणटा आदर्श कोणाचो घेवचो आमी म्हणटा आदर्श त्या कामाचो घेवचो कारण जे आदर्श काम जे आदर्श संस्थे खातीर वावुरता जे आदर्श लोकां खातीर वावुरता आनी जाचो आदर्श घेवन आमी फुडें वता हय फक्त आमी झेन झीक त्या पद्दतीन संस्कार दिवपाची गरज आसा हय झेन झीक आमी त्या पद्दतीन ग्रूम करपाची गरज आसा तेच काम गेले 20 वर्सां सातत्यान आपल्या बलराम हायस्कुलाच्या वतीन आसूनी किंवा आपल्या सगळ्या संस्थांच्या वतीन पुराय काणकोण परिसरांतल्यान आणि पुराय गोंयभरांतल्यान जेका गरज आसा हॉस्टेलाची जेका गरज आसा शिक्षणाची हांकां हाडून तांकां आपल्या स्कुलांत शिकयता आसतना हें काम कंटिन्युअसली ते करता म्हणून तर आयज पथनाट्य करपी भुरग्यां खातीर नेटान ताळयो तुमी सगळ्या जाणांनी वाजोवच्यो कारण तेच्यांनी खूब उत्कृश्ट रित्या बारकायेन आपले प्रत्येक सराचें काम हय बरयना आसतलें कोणी तरी हांव ना म्हणना बट ते परफॉर्म करप आणि हे परफॉर्म केन्ना करप जाता आपूण अनुभवलें आपूण पळयलें तेन्नाच ते परफॉर्म करप जाता वगीच कोणाय कडेन ते परफॉर्म करपाक जायना जेन्ना लागच्यान मनशाक पळयता जेन्ना लागच्यान मनशाक ते अनुभवता आणि लागच्यान तो मनीस हय खरें करून लोकां खातीर करता तेन्नाच ते परफॉर्म जाता म्हणून बऱ्या पद्दतीन तांच्यांनी परफॉर्म केला हांव त्या भुरग्यांचें अभिनंदन करता आणि सरांचें अभिनंदन करता राजकारणांत खूब जाण येयले आनी खूब जाण गेले पण राजकारण हे समाजकारणा खातीर आसा राजकारण हे लोकां खातीर आसा राजकारण हे अडलेल्या नडलेल्या खातीर आसा आणि राजकारण हे समाजातल्या शेवटच्या मनशा खातीर आसा
म्हणून आम्ही राजकारण करता. भारतीय जनता पार्टीचं राजकारण हे स्वतः खातीर केन्नाच ना. तुम्ही काढून पळयात भारतीय जनता पार्टीचो खंयचोय राजकारणी तुम्ही काढून पळयात. त्यांनी जर राजकारण केलं असत जाल्यार समाजाच्या अडलेल्या नडलेल्या खातीर राजकारण केला, समाजातल्या शेवटच्या मनशा खातीर राजकारण केला. आम्ही जे म्हणता की अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय तंतोतंत या 3 तत्वाचेर पाळपी खातीर आमचें राजकारण आसतलें. अंत्योदय म्हणजे समाजातलो शेवटचो मनीस ज्याच्या खातीर घर ना ताका घर दिलें, ज्याच्या खातीर टॉयलेट ना ताका टॉयलेट दिलो, ज्याच्या खातीर शिक्षणाची सोय ना ताका शिक्षणाची सोय दिलो. मागीर तो खंयच्याय समाजातलो आसूं दी, खंयच्याय धर्मातलो आसूं दी किंवा खंयच्याय गांवांतलो आसूं दी, हे पळोवंक ना. पण ताच्या खातीर जी गरज आसा ती गरज दिवपाचें काम हे अंत्योदय तत्वाचेर केलें. म्हणून आमी म्हणटा अंत्योदय आनी सर्वोदय. सर्वोदय आनी शेवटी जे ग्रामोदय आमी म्हणटा, आणि ग्रामोदय फाटल्याच थोड्या दिसाच्या पयलीं तंटामुक्त गांव आसचो ही संकल्पना तांच्याच एका कार्यक्रमांतल्यान तांच्यांनी सोडली. आणि आपलो गांव सुद्धा कशा पद्दतीन तो ग्रामोदय जावपाक शकता हो विशय तांच्यांनी लोकांच्या मुखार मांडलो. हांव तसो पळोवंक वचत जाल्यार सराक 2002तल्यान हांव लागच्यान फॉलो करता. ताचें काम खूब हांव लागच्यान पळयता. किंवा समाजांतल्या आमी म्हणटा एखाद्या बारीकशा घरात जल्मान आयल्या उपरांत आपल्याक जाल्ले कश्ट दुसऱ्याक जावचे न्ही हो ध्यास घेवन तांच्यांनी कंटिन्युअसली हे काम केलें. कोणी विचार करूंक नासतलो की सर इतक्या ल्हानशा परिस्थितीत जन्माक येवन हेज्या व्हडल्या उच्च पदाचेर पावतलो हो कोणी विचारय करूंक नासतलो. पण तांची धडपड, तांची तळमळ आणि तांची कळकळ जी समाजा खातीर काम करपाची आसली तीच तांकां ह्या पदाचेर पावपाक शकली. हांव तांचे मनापासून अभिनंदन करता. आणि खरोखरूच म्हणजे तांच्यांनी ज्या पद्दतीन सातत्यान म्हणजे समाजातल्या विविध घटका खातीर नॉट ओन्ली द पर्टिक्युलर हेच्या खातीर सगळ्या समाजातल्या सगळ्या लोकां खातीर ज्या पद्दतीन ते तळमळीत काम करतात. म्हणजे तांच्यांनी आतांच सांगले की आपल्या टेन्युअरात आपूण जे काणकोण गावात एखादो सुद्धा मनीस वो रस्त्या शिवाय उरचो न्ही, लायटी शिवाय उरचो न्ही हाच्या खातीर त्यांची धडपड. म्हणजे टील प्रधानमंत्र्यापर्यंत त्याचे एखादे पत्र आम्ही पावप आणि ताका ते मेळोवन दिवप म्हणजे हो केदो व्हडलो एफर्ट पडटलो तो पळयात. म्हणून हांवें म्हटलें खूब जाण येयले आनी खूब जाण गेले पण अशा पद्दतीची तळमळ आनी कळकळ तुमकां दिसची ना. म्हणून तर म्हणजे एडी व्हडली शिक्षण संस्था आसतली किंवा बाकी सगळे आणि हे कोणा खातीर आसतले, हे जर आसतले जाल्यार समाजातल्या बारीक मनशा खातीर आसा. जाय जाल्यार व्हडली फॅक्टरी घाली येता, जाय जाल्यार व्हडली इंडस्ट्री उबी करूं येता बट ती गेली ना. हायस्कूल उबे केले, संस्था उबी केली. हा सगळ्या जाणांक सक्षम करपाचें काम जे आसा हे तांच्यांनी आपल्या टेन्युअरात केलें. हांव खरोखरूच म्हणजे चड उशीर घेयना पण तांचें काम तांच्या कामाक हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. अजुनूय बी तांच्या हातांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात खूब व्हडलें काम हे आनीकूय खूब मोठें काम जावपाचें आसा. आनीकूय त्या कामा खातीर आमी शुभेच्छा दिता. सातत्यान म्हणजे भारतीय जनता पार्टी कडेन जे सक्षम रित्या आमच्या बरोबर म्हणजे तांच्यांनी उल्लेख करता आसतना दामू नायक आनी म्हाजो मुद्दामून उल्लेख केलो. पण हय भारतीय जनता पार्टी एकट्या दुसऱ्या नेत्याची न्ही, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्त्याची अशाच पद्दतीचे असंख्य कार्यकर्ते एकत्र येयल्या उपरांत हे काम करप शक्य जाता. आज त्याच्या वाढदिवसाच्या दिसा तांच्यांनी मुद्दामून म्हणजे आमी जे म्हणटा की तुम्ही सगळ्या जाणांनी ज्या पद्दतीचो मोग हो सराचेर दाखयला, ज्या पद्दतीचो प्रेम हे त्यांच्या कामाच्या बद्दल दवरला आणि सदोदीत येद्या व्हडल्या संख्येत सकाळचे कितलेशेच लोक येऊन गेले आसतले पण तरी सुद्धा म्हणजे जर पथनाट्य आसतलो किंवा त्यांचा जो आपली इंटरव्ह्यू आसतलो हो पळोवपा खातीर आणि आयकपा खातीर काणकोणाच्या हर भागांतल्यान तुम्ही सगळे जाण हांगासर राहिल्या. हांव तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. पण हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीचो मोग प्रेम तुमचो तांचेरूय आसूं दी, भारतीय जनता पार्टीचेर आसूं दी आसतलो काय ना? हय जाल्यार माझ्या बरोबर लढा भारत पताके दोन्ही हात वर करून सगळे जाण भारत पताके वंदे भारतीय जनता पार्टीचा मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद. देव बरे करू. चांगले म्हणून जाऊ दे.
भाषण